देवी भगवतीक नमन करता आनी सगळ्यांत पयलीं म्हाज्या वोटरांक थँक्यू म्हणटा कित्याक तांकां लागूनच आयज हांगसर येयल्लें आसा आनी म्हाजे सपोर्टर सगळे वांगडी कावन्सिलर पेडण्याचे आमदार आमचे प्रवीण भाई आल्लेकर म्युनिसिपालिटी स्टाफ सगळे तुमी रिपोर्टर सगळे मिडिया आनी हांगासर सगळे म्हाका विश करून येयल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणजे कशें कितें तुमी प्रयोजन केलेलें आसा? हांव सगळे म्हाज्या वांगडी कावन्सिलरांक घेतले सगळे कॉन्फिडन्सान घेतले सेवक घेतले आमदाराक घेतले आमच्या प्रवीण भाई आल्लेकराक आनी फुडले कामाक सुरवात करतले। खरें म्हटलें जाल्यार अशें एकंदरीत पळयत जाल्यार आमच्या पेडणे म्युनिसिपल कावन्सिलीक इतिहास अशें म्हणूंक शकता कारण आमी जेन्ना म्हणटात की महिलांक 33% आरक्षण हे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी हेंच्यांनी दिल्लेलें आसा आनी आमी हांगासर जेन्ना पळयतात तेन्ना अगदी म्हणजे ठरावीक काळ जो उरलेलो आसा आनी ह्या काळांत आमी एक अशा गृहिणीक अश्विनी पालयेकर जी फक्त आपल्या कलाच्या द्वारे प्रसिद्ध असली पण आज आम्ही काउन्सिलान अशें ठरयलेलें आसा की अश्विनी पालयेकर ही काउन्सिलर एक धडाडीची काउन्सिलर आसा आनी ताका जर आमी जर संदी दिली एक नगर अध्यक्षाची जाल्यार ती सुद्धा कायापलट करू शकता अशें आमच्या सगळ्यांच्या मनान हो विचार आसलो आनी निश्चितच तो विचार आज फलदायी रुपान तुमकां दिसता। हांव तुमच्या माध्यमांतून आनी सगळ्यांच्या उपस्थितीन हांव तिका खूप खूप शुभेच्छा दिता आनी तिचे कडेन मागता की ज्या पद्दतीन सगळ्या काउन्सिलरांनी आपलें योगदान दिल्लेलो आसा आनी खास करून सगळ्या पेडण्याच्या लोकां खातीर न्याय मेळोवन दिलेले आसा आनी त्याच पद्दतीन ती सुद्धा पावल्यार पावल दवरून ही जी पद्दत जी आसा लोकांची सेवा करपाची ती निश्चितच ती आपली योगदान ही दितली आनी यशस्वी जावन दाखयतली इतलें हांव तुमकां सगळ्यांक ह्या सांगूंक सोदता। त्याच बरोबर तिणी जो आत्तां जो सांगलेलो जे पद्दतीन सगळ्यांची साथ जाय ती साथ निश्चितच सगळ्या काउन्सिलर कडल्यान मेळटली आनी जी कामां आसात ती कंटिन्युअस प्रोसेस आसा ह्या कामा बद्दल दुबाव ना कारण ती सुद्धा तितलीच एक आपले कितें म्हणटात तशें एक इच्छा एक विजन घेवनूच हांगासर नगरसेविका जालेली आनी ती विजन घेवन सदोतीत ती फुडें वयतली इतलें हांव एक तिच्या कडल्यान अपेक्षा करतां।